आमी पळयता करमळेचो इशू मेगा प्रोजेक्टाचो खूब ह्या दिसांनी गाजलो. TCP परमिशना खातीर इशू जालो. तुमी स्वता TCP बोर्डान आसा आनी सेकंडली तुमी थंयचे स्थानीक आमदार आसा. सो तरी आसतना असो हो इशू इतको मेरेन पावलो कसो काय म्हणून तुमी स्वता बोर्डान आसतना सुद्दां. पयले सुवातेर जे कोण पळय सायडीचे मनीस म्हणजे ते बाकीचे आसलेले ते म्हाजे कडेन केन्ना येयले ना. जेन्ना काल सोडून पयर हांव करमळे गेलो, ग्रावंडार गेलो, तेन्ना म्हाजे कडेन ते थंयच येयले आनी थंय म्हाका सांगूंक लागले की आमचो असो असो इशू आसा. काल सकाळीं म्हणलो TCP मिटींग आमी 10:30 दवरल्या. सो म्हाका यो सांगलेलें आमी मोर्चा थंय घेवन वयतले. म्हणलें हांवें सांगलें तुमी सकाळीं 9:30 म्हाजे कडेन या काल सकाळीं. हांव म्हणलें सांजची 7:00 आमी मिटींग घेवया लोकांच्या परत फुड्यान ग्रावंडाचेर आनी तो म्हणलें इशू आमी हो क्लियर करया. विदीन 2 दिसां भितर म्हणलें आमी ती जी पळय ताका ऑर्डर दिल्या TCP ती आमी रिवोक करया. कारण जे लोकांक कितें प्रोजेक्ट नाका ते आमकांय नाका. हें हांवें पयर तांकां ग्रावंडार सांगलें आनी पयर ग्रावंडाचेर म्हाका ते सगळे मेळ्ळे उपरांत पयर ग्रावंडार हांवें विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टरा कडेन उलयलो. तेणी म्हाका आश्वासन दिलें आमी 2 दिसां भितर तो रिवोक करून उडोवया म्हूण. आमी म्हणलें कशें तरी हांवें ताका इतलेंच रिक्वेस्ट केलें आनी तेणी म्हाका खूब सपोर्ट केला विश्वजीत राणे सरान. कारण तो लोकांक नाका ताका लागून आमकां म्हणलें तो नाका. बरें म्हणलो चल आमी 2 दिसां भितर उडोवया. मागीर काल सकाळीं जेन्ना हांवें तांकां 9:30 आपयले 9:30 येयले. इवन मिडियाकूय हांवें सांगलेलें ते सगळे येता तेन्ना. पूण तेंची कितें जालें थोडे जाण येयले थोडे पणजी TCPन. पूण ते सकाळीं येयले उपरांत हांवें तांकां सांगलें तुमकां नाका नो प्रॉब्लेम. आयज सांजची 7:00 म्हणलें मिटींग घेवया त्याच ग्रावंडार. खूब जितले आमचे लोक आसा करमळेचे तांकां आफोवया. तेन्ना लोकांक नाका म्हाका हांव थंयच म्हणलें अनावन्स करता. कारण विश्वजीत राणे सरा कडेन हांव 3 दीस पयलींच्यान हें उलयत आसलेलो कंटिन्यू आनी तेणी म्हाका येस म्हटलें. त्या बेजिसाचेर हांवें तांकां काल मिटींग घेवया. पूण ते काल हांगा TCPन मोर्चा हाडलेल्या कारणान ते म्हाका दिसता 9, 10, 11 कितें तरी तांकां जालें आसतलें म्हूण ते काल थंय सांजचे म्हाका पावले ना. पूण काल सकाळच्यान परत हांव TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरा कडेन उलयत आसलेलो. तो म्हणलो तूं मिटींग कर तेंचे कडेन जाय तेन्ना कितें आहा तूं आपल्याक सांग आपूण ती ऑर्डर रिवोक करता. सो हें आमचें काल सुद्दां भाशण जालां. मागीर तेज्या उपरांत आयज जर म्हणजे कालय पयलें आयजूय हांव विश्वजीत राणे सरा कडेन उलयलो म्हाकाय तेणी कॉल केलो आनी आमचे दोगांची भाशणां जालीं. पूण हांव तेजें अभिनंदन करतां आनी खरो लोकांकूय हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां. कारण आमकां जो पळय नाका एकदम थंय मोसंडी तेंकोन आसा, आमचो ग्रावंड आसा, पंचायत तेंकोन आसा, तेन्ना बांय आसा अशें म्हणून ते सगळे जाण म्हणटा खरोखरच तें आसा. जें पळय लोकांक नाका तें आमकांय नाका. आमी सामके लोकां बरोबर ठामपणे आसा. कारण करमळेचे लोक आमचे सारके बरे मेहनती लोक, शेतकरी लोक अशे इतले हें करता की मेहनत करून आपलें कितें करून खावपी तांकां जर नाका जावं मे बी तांकां ताका उदकाक लागून प्रॉब्लेम जावंक शकतालो आनी कितें प्रॉब्लेम जावंक शकतालो अशे तेंचे खुबशे इशू आसलेले. म्हण म्हाकाय तो पयलींच्यान नाका आसलेलो. पूण जेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेतली म्हाका तेंच्यांनी 3 दीस पयलीं 2 दीस पयलीं येवन सांगलें काल निकन पयर तेन्नाच्यान हांवें हें काम फॉरवर्ड करूंक अशे स्टार्ट तरेन जे ऑफिसर आतां परमिशन दिला त्या हेका प्रोजेक्टाक तो थंय येयनासता न्ही दिला काय म्हणून. कारण रस्तो जर मेजलो जेन्ना इन्स्पेक्शन जालो तो रस्तो जितलो तेंच्यांनी एप्रूव केल्लो तितलो नाशिल्लो तेजे कमी आशिल्लो जो परमिशन दितना. सो ऑफिसर हे जे अशें काम करता जे सायटीर येयनासतना जर अशी परमिशनां दिता जाल्यार तेजेर तुमकां दिसना कितें ना आमी आतां एक तेजेर खरोखरच एक बरो कडक कायदो काडपाचें आसा. हांव आतांय मिनिस्टरा कडेन उलयतालो. कारण आमकां हें परत अशें जाल्लें नाका. आनी म्हाज्या तरी मतदारसंघान म्हाका कितेंय प्रोजेक्ट येवच्या पयलीं पंचायत सरपंच सेक्रेटरी हें म्हाकाय कळोंक जाय. TCP मिनिस्टर तांकां डायरेक्ट हांवें सांगलेलें आसा आमच्या मिनिस्टराक की मिनिस्टरान तांकांय सांगतलो की एक सर्क्युलर काडपाचो. मुख्यमंत्र्या कडेनूय हांव सांगतलो एक सर्क्युलर काड. पयलीं आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन हांव बोर्डार आसल्या कारणान सगळ्यात कितें म्हाका कळटा अशें आसना. म्हाका कितें तिजी आयडिया ना आनी टॅक्निकल मनीस कितें वचोन सर्वे बी करपाचो म्हाका काय तें कळचें ना. पूण जी पळय टॅक्निकल टीम आसा तेंच्यांनी योग्य जी कितें रायट आसा सारकें आसा तें तेंच्यांनी पयलीं व्हेरीफाय करूंक जाय आसलेलें. अदरवायज तेजे शिवाय तेंच्यांनी प्रोजेक्टाक कसलेंच थंय हें दिवचें ना. आनी स्पेशली आमचे करमळे आमचो इल्लोसो बरो गांव तो शांतपणे रावता. थंय देवळां तळें बांय हें सगळें आसा थंय तरी आमकां प्रोजेक्ट हाडपाक आमचे कडेन तितलो जागो ना आमकां थंय. कंटिन्यू उलयला तो. इवन तुका मिनिस्टर आमचो TCP मिनिस्टर राणे सर सुद्दां तुमकां जाल्यार सांगतलो तेजे सुद्दां स्टेटमेंट घेया तुमी. तोय तुमकां सांगतलो कंटिन्यू. इवन म्हाजे कडेन कॉलां केल्ली ती सगळी कॉल डिटेल्स आसा कळ्ळें न्हू. सो तेजे कडेन तुमी कन्फर्म करूं शकता. कंटिन्यूच उलयतालो. ओके राजबाबा आनी एक विशय म्हणटा तुमच्या मतदारसंघान कोल्लीम पंचायतीन काल Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.